तरी जाता शुवर साडेग्रा पाऊस काबार जाता सी आयज दिसता एक शेमफूल एक्ट हो सांग्यार जाता आनी सांगे म्हणटा ते पिसफूल शांतिकायेचे आमी सांग्यार संस्कृती मानपी लोक कल्चर मानपी लोक आनी एकामेकाच्या धर्माक जातीक रिस्पेक्ट दिवपी लोक आतां हें कितें आमी सगळे लोक थंड आहा आनी हिंगा इश्यू सगळे थंड आहा हें थंड आसल्या कारणान कांय राजकारणी लोक कांय ऑपोजिशनाचे लोक ग्रुपांतले लोक हे लोकांचो बॅनर हिंगा पिचपाक भोंवपाक लागिल्ले आतां बॅनर पिजप हें पॉलिटिक्स ओल्ड पॉलिटिक्स पयलींच्या तेंपाच्या काळाचें पॉलिटिक्स तें आजून करप आनीक सामकें ह्या लेवलाचेर म्हणजे आमी जेन्ना जेनझी म्हणटा ह्या जनरेशनान आमी पावल्या तेन्ना हें पॉलिटिक्स करप आनी इलेक्शन जिखपाक सोदप ही पिशेपणां आनी मुर्खपणां आनी हांव इतलें क्लियर कट सांगपाक सोदतां हे बॅनर पिजले म्हूण हांव जावं सावित्री ते लोकांच्या काळजान आहा हें वचपाक शकना आमी बॅनराचेर ना आमी लोकांच्या काळजान आहा आनी सांगेकारांक खबर आहा म्हजें कार्य कितें तें हें जें चलिल्लें आहा पळय ह्यो दादागिरी आहा पुलीस स्टेशनाच्या समोर कोण तरी बॅनर पिसता आनी कोणाक तें खबर ना हांव तांकांय ब्लेम करना कारण आतां ते म्हणटा तांणी कॅमेरा आहा ते काडल्यान शिफ्ट केल्या जे पुलीस स्टेशन शिफ्ट करता आतां हिंगा कॅमेरा ना सो एक आनी तांणी सारकें वेवस्थीत ह्या सायडीनूच पिजला ज्या सायडीन काळोख आहा ते सायडीन पिजलो आरे हो फेस्ताचो बॅनर तुमी वयल्यान ताका ब्लेड लायता पिसता हो पिसता आसतना ताणें चिंतपाची गरज आशिल्ली पूण हें ताणें चिंतलें ना हांव ऑपोजिशनाक सांगपाक सोदतां पॉलिटिक्स करता आसतना बरें पॉलिटिक्स करुया कन्स्ट्रक्टीव पॉलिटिक्स करुया हे असले पॉलिटिक्स करून आमी आमचें नांवूय घाणवचें न्हू आनी सांगेची जी डिग्निटी आहा आनी जे रिलिजना मदीं जो एकवट आहा हो पिड्यार जावचो इतलें मागता आनी जें कोणें केलां हें हांव आनी पळयना हें देवानूच पळोवन घेवचें इतलें देवालाय मागता